मिसाची भेटेक सुरवात करताना सगळीं आमी उबी रावून याज्ञिकाक येवकार दिवंक सुरवात एक गायन करूया. गायनाचो अंक A6 पेज 3. मोगच्या बाबीन तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. पृथ्वी देवाक उलो मारून इमिसाची सुरवात करूया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, सांत जुजे वाजाचे पोरबे सोमयार आयच्या चवथ्या नोवेनाचो विशय जावन आसा. पातकाक, दुखीक आनी वेगवेगळ्या पिडेंत कश्टवतल्या सोवे हुस्को दाखोवंक भाग्यवन जुजे वाज आमकां नमुनो. आपणा सोरशी येतोल्या पिडेस्तांक आनी समाजांत पातकी म्हूण लेखतल्यांक जेजून देवाची आपुरबायेची भुरगीं म्हूण लेखली आनी तांकां पेकोवणी आनी पातकांचे भोगसणें दिलें. आपल्या वावरांत त्रास दिताले त्या दुसऱ्या धर्माच्या वडिलांक सांत जुजे वाजान केन्नाच वायट मागोवंक ना, पूण बोलतेच जाल्यार ताच्या पिडे वेळार तांच्या आदाराक तो पावलो. हे मिसे भेटेंत वांटो घेतना सांत जुजे वाजाचे मजतीन पिडेस्त भावा भयणांक देवाची पेखोवणी आनी आपल्या असक्तायेक लागून पातकांत बुडलेल्यांक जिवीत नवसरूंक बापाची मजत तांकां मागुया. आयचो दीस डिओसेजीच्या सोमेस्त विधवा, अनाथा, जाणट्या, सिनियर्स, सोमेस्त वावराड्या, गरिबा आनी गरजेवंता आनी गोंयचे संस्कृतीकारण करच्या इनकल्चरेशन पासत वावुरतल्या पासत भेटयला तेन्ना ह्या खात्याच्या वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. तशेंच सिओलीम आनी म्हापसा ह्या वाराडा पासत आयज मागुया. मोगच्या बाबीन
आयच्या मीस पेटयला एग्नेस आनी हेनरिक्यू फर्नांडीस. देवाक दिन वाजता सगल्या बरेपणांक आनी बरे सावदी पासत. सुरवातीच्या उतरांनी आमी अनुभवला, आमी आयकलां, नियाळ केला. आमचो आस्कारी आमकां सदांच लागीं, जुजेबाज, बागयोन जुजेबाज. तिचेच मजतीन आमच्या जिविताची यात्रा चलोवंक कृपा आनी बळ दी म्हूण बापा लागीं मागया. दुयेंस पिडेक सांपडलेल्या भयणां बसत मागया. आनी आमी चुकल्या, पडल्या, अशक्तायेक सांपडल्या, देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे दी म्हूण मागया. सगलीं बरोबर मागया. हांव पातकी सर्प दिता देवा आनी तुमकां बाबेन म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांनी विचारून वायट जारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पडत प्राण. ह्या पासत बागेन सदांच सांग बरी सगल्या दिवसां आनी भोगता आनी तुमकां बाबेन म्हजे खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची खाकूत करून आमची पातकां भोगसून आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. प्रार्थुया. थोडी घडी बरोगीच रावन आमची भासकी मागणी हे वेदी मुखार आमी दवरया. देवा, तुजे आदनिकाक आनी आमच्या गोंयच्या आस्कऱ्याक सांज तुजे वाचाचे देखीन आनी मुनियारपणा वरवीं तुवें तुजे पोरजेक पवित्र सोबेक आशियाच्या शिमे पर्यान परजोळीत केले. तुज्या साकरांक तुजे देवीक उतर परगटले आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसले. तुजे पोरजेचेर तुजी दयाळ दीस घाल. ताचे मजतीन आमचो बावट ओदीक ओदीक वाडय आनी सुवार्थमनांक विस्वासी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं जियेता राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. भाग्यवन जुवांचे पयली चिठी वेल्यान वाचप. प्रितीच्यानो, कोण संवसाराचेर जोयत वता जाय, जेजू देवाचो पूत म्हूण सोत मानता तोच. आयिल्लो तो जेजू क्रिस्त उदका आनी रोगता वरवीं आपूण आयलो म्हूण ताणें दाखयलें. उदकाचेच वरवीं न्हय, तर उदका आनी रोगता वरवीं. आनी आत्मो हाका गोवाय दिता, कित्याक आत्मो म्हळ्यार सोत. हाका 3 गोवायांची साक्षी आसा, आत्मो, उदक आनी रगत. आनी हे तेगांयची गोवायकी एकूच. मनशाची गोवायकी आमी मानून घेता, पूण देवाची गोवायकी ओदीक विस्वास फावो आसलोली. आनी ही गोवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या. जो कोण देवाच्या पुताचेर बावार दवरता ताचे सोबें ही देवाची गोवायकी आसा. जो कोण देवाचेर बावार थेविना तो ताका फोटकिरो करून सोडटा, कित्याक जी गोवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या ती ताणें मानून घेवंक ना. ही आसा ती गोवायकी. देवान आमकां सासणाचें जिवीत दिलां आनी हें जिवीत ताच्या पुता सोबें आसा. ज्या मनशा सोबें पूत आसा त्या मनशाक जिवीत मेळ्ळां. ज्या मनशा सोबें पूत ना
त्या मनशाक सोवें जिवीतूय ना. तुमचे सोवें सासणीक जिवीत आसा, कित्याक तुमी देवाच्या पुताचेर विस्वास दवरला. हें तुमी जाणो जावच्याक इतलें हांव तुमकां बरयतां. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, सर्वेस्पराची वखाणी कोर जेरुसल्या. म्हणया, सर्वेस्पराची वखाणी कोर जेरुसल्या. सर्वेस्पराची वखाणी कोर जेरुसल्या. सियोना, तुज्या देवाची स्तुती कर. ताणें तुज्या दरवंट्याचे आडांबे गोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सोद्यो केल्यान. जबाब, सर्वेस्पराची वखाणी कोर जेरुसल्या. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या संवस्कार आनी पुश्ट गवन दिवन तो तुका दादोशी कोत्ता. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाटयता. सुटसुडीत ताचो सोप परगट जाता. जबाब, सर्वेस्पराची वखाणी कोर जेरुसल्या. जाकोबाक तो आपलें उतर कोलीत कोत्ता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक ना. जबाब, सर्वेस्पराची वखाणी कोर जेरुसल्या. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. जेजू स्वर्गा राजाचें शुभ वर्तमान परगटतालो आनी लोकां मदें सगल्या जिन्सांचो पिडा रोग बरो करतालो. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू खंयच्या एका गांवांत आसतना कोडान भरलेलो एक मनीस आयलो. ताका पळयना फुडें दोन्नीर अमथो पडलो आनी ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, सायबा, तुका खुशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. आनी जेजून आपलो हात सोडून ताका लायलो आनी म्हळें, ओय, म्हाका खुशी आसा, तूं नितळ जा. तेच घडयेर ताचें कोड नाच जालें आनी जेजून ताका आज्ञा केली, कोणाकूच सांगी नाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकांक दाखय आनी तूं नितळ जालाय म्हूण सगल्यांक गोवायकेची खुणां दिवंक मोइसेसान फरमायलां तें दान भेटय. पूण ताची खबर ओदीकूच गाजत वेताली आनी ताचें उतर आयकूंक आनी आपणा पिड्या रोगांतलो बरो जावंक जोम्यांनी लोक येतालो. पूण तो खंय खंय एक सूर्य स्वातेर वचून मागणें करतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोगाड भावबडिनो, मुनीस एकजो न्हय. मॅन इज नॉट एन आयलंड. मुनीस एकसुरो जियेना. कुटुंबान जल्मता, कुटुंबान वाडटा, कुटुंबान आपलें शिकप करता आनी सगल्या वांगड्या बरोबर
आपलें जिवीत जियेता. आमचें जिवीत दर एका वांगड्याचेर दवरलेलें आसा. वी आर इंटरडिपेंडंट. आनी अशेंच जिविताची वाट चलता आसतना जिवितान दूख येता, जिवितान पिडा येता, आमी पातोक आदारताव. असल्या वेळार दुसऱ्या सोवे हुस्को धावूंक आमकां आपयल्यांत. आयचो विशय म्हणटा पातकाक, दुखीक, पिडेस आसा तांचे सोवे हुस्को दाखोवंक बागयोन जुजेवाज आमकां एक वोट देक. बागयोन जुजेवाजान आपल्या जिवितान कितें केलें गाय, कशे भाशेन दुसऱ्या सोवे मोग मोयपास दाखयलो, कशे सोवे पातक्या सोवे दोया दाखयली गाय. ल्हान आसलो तेन्ना जाय तो वेळ तो मागण्यांत सारी आनी मागण्या वरवीं आपलो संबंद देवा थंय घट करी. कोणूय भिकारी आयल्यार आपल्या बुशांतले काडून तो ताका जेवण दितालो. कोणूय भुरगो शिकपाक उणो आसा जाल्यार त्या भुरग्याक तो आदार दितालो. आनी अशे भाशेन देवाचो वाव तो फुडें व्हरतालो. जेन्ना मंगळूर शारांत तो वावर करतना जायते बरेपण तो करतालो. देवाची बरी खबर परगट करतालो, दुसऱ्यांक बरें करतालो. जे कोण वायट जिवीत जियेतात तांकां निटायेर हाडूंक तो वावुरतालो. पूण जायते असल्या मनशांकूय ताचो राग येतालो. एका दिसाक हे मनीस ताका जिवेशी मारकाक एक मांडणी काडटात. एके राती ताका सांगतात कोण तरी पिडेन कश्टवता, ताका सदेसांव जाय, तो आमचे बरोबर यो. आनी ताका खंय घेवन एका उंच दोंगरार व्हरतात. काळोखी रात ती, कांयच नासलें. जुजेवाजाक कळटा ताणें आपणाक मारूंक हाडला. आनी असल्या वेळार तो कितें करता, ताका म्हणटा पयलीं दिमी घालून म्हाका म्हजे पातकांचें भक्षणें मागूंक जाय. आनी दिमी घालता ह्या काळोखी खिणांत, काळोखी रातीन मागणें करता आसतना थंयसर सगळोच उजवाड परजळटा. जे मनीस आसले ते शेवटून एके भाशेन भायर पडटात. दिमी घातलेले सुवातेर 3 झऱ्यो फुट्टात. आनी हे मनीस जे ताका मारपाक आयलोले आपले पातोक वळखून घेतात, ताचे लागीं येवन भक्षणें मागतात. तशेंच जेन्ना श्रीलंकेन कॅन्डी शारांत वावर करतना एक वसुकेची पिडा पडली. जाय तो लोक मरून वेतालो, जाय तो लोक आपल्या घरच्यांक रानांत सोडटालो तांकां मरपाक. असल्या वेळार जुजेवाज आपल्या एका सांगात्याक घेवन तांचे गाय धुतालो, तांकां न्हाणयतालो, तांची पोरवा घेतालो, एके भाशेन तांची सेवा करतालो. जेवण रांदून तांकां जेवण जेवपाक दितालो. आनी हे भाशेन आपल्या जिवितान ताणें पिडेस्तांची, कोण नासलेल्यांची ताणें सेवा केली. आनी हे भाशेन दुसऱ्यांक जेजू दिवंक तो वावुरलो. जेजूच्या जिविताचेर नजर मारुया. आपलें जिवीत जियेतना जेजून कोण नासलेल्यांक, गोरजेवतांक, पातक्यांक ताणें लागीं दवरले. तांचें जिवीत बदलूंक ताणें तांकां आदार दिलो. आनी भाशेन बापाचो मोग सगल्यांक वाटूंक तो वावुरलो. आयची वाचपां आमकां कितें सांगतात गाय, आयचे पयलें वाचप म्हणटा आमी जेजू क्रिस्ताचे गोवाय जावंक जाय. वी हॅव टू बिकम विटनसीस ऑफ जीजस. जो अनुभव आमकां मेळ्ळा तो आमी दुसऱ्यांक परगटूंक जाय. जेजू बापाचो पूत म्हूण 3 वस्तू गोवाय दितात: उदक, रगत आनी पवित्र आत्मो. जेन्ना जेजून बावतिस्म घेतलो, पवित्र आत्मो देवून आयलो आनी म्हणलें हो म्हजो पूत आपुरबायेचो, ताजें सगलें आसा म्हजें दादोसपण. जेन्ना जेजू खुर्सार उमकाळटना आपल्या रोगतान ताणें दाखोवन दिलें की खरेपणी आपूण बापाचो पूत. आयच्या शिव वर्तमानान आमी एका कोडकाराची खबर आयकल्या. आमी जाणात लेपर्स, कोडकार, तांकां कोड फुटल्यात, तांकां घावे जाल्ले आसात. आनी असल्या मनशांक कोणूच लागीं दवरिना, तांकां सगल्यांक पयस दवरतात, गांवचे भायर घालतात. पूण ह्या मनशाक जेजू हात लायता. ज्या मनशाक सगल्यांनी पयस दवरलेलो जेजू लागीं हाडटा, जेजू तांकां हात लायता आनी बरें करता. हे मनशा सवे आमकां 3 वस्तू दिसून येतात. हो मनीस जेजूचेर भावार दवरता आनी म्हणटा तुका जाय जाल्यार म्हाका बरो कर. दुसरे सुवातेर हो मनीस ल्हानवी जाता, ल्हानविकायेंतल्यान जेजू लागीं मागता. आनी तिसरे सुवातेर
तो जेजूक दिनवासता वेता आनी सगल्यांक परगट करता. मोगाळ बाबडीनो, आमच्या जिवितान पातक्या सवे, दुकान आसलेल्या सवे, पिडासता सवे आमी दोया बोया दाखोवया. दुसरें म्हणल्यार जिवितान जायत्यो दोयाळ करणी करुया. भुकेल्ल्यांक जेवण दिवंक, तानेल्यांक पिवंक दिवंक, विगड्यांक न्हेसूंक दिवंक, पिडेस्तांक आमी भेट करूंक तांची खबर घेवया. आनी तिसरे सुवातेर जो मोग आमी जेजूचो अनुभवता तोच मोग आमी सगल्यांक दिवंक हे मिसान आमकां कृपा आनी बळ मागुया. सगळीं उबी रावन थोडीच मागणी देवा मुखार धरून आमकां भाग्यवंत भक्तिवंत कर म्हण बापा लागीं मागया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी संस्काराच्या वर्त्या समोरुमणी उद्देशी वावतोली जेजूची कृपा पिडेंत कोश्टोतेल्यांचेर आनी पातकाचेर वतून तांकां बापाचें बळ मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी भ्रष्टाचार आनी हेर समाजीक वायटाचेर निशेध मारूंक आनी पिडेस्तांक इलाज मेळून घेवंक सवलती फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या कुडीचे तशेंच ओतम्याचे भलायकीची काळजी घेवंक, बरें जेवूंक, विसोय घेवंक, तशेंच बरें कुमसार करून ओतमो नितळ करूंक आमकां बापाची जानवाय मागुया. आयज आमी खेरीत भाशेन मागता दिवसोजीचे सोमेस्त विधवा, अनाथा, जाणट्या, सिनियर्स, सोमेस्त वावराड्या, गोरिबांक आनी गरजेवंतांक आनी गोंयचे सांस्कृतीकरण करचे इनकल्चरेशन वावरा खातीर. ह्या वावराक लागू जातल्या केंद्रांनी वावुरतेल्यांचेर आनी तांच्या वावराचेर शुभम आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. आयच्या दिसा शोलीम आनी म्हापसा ह्या वाराडांतल्या यादनीक तशेंच मोटवाशी आनी फिरगोज भावा भयण्यां बरोबर आपली रोमाऱ्यां घेवन ह्या नोवेनांत भाग घेतात. तांचेर सगल्यांचेर आनी ह्या वारादाच्या वावराचेर बापाचो शुभम आशिर्वाद पडल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या बापा, आमी तुका दिनवास सार्ग दिता वाखणटा
तुवें आमची सगळी मागणी आयकले. आमी मागता पांचवे वाजाची देख घेवन आमचें जिवीत पवित्रतायेन चलोवंक एकामेकाक आमी दुखयतना बोगसणे मागूंक बोगसणे सोदूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. गाना तयारीच्या वेळार आमी गायन करूया. C35 पेज 43. बाबिनो मोचाने तुमचे बलिदान सुरभे देवा बापाक मान दसलें सामण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या याके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोद मानून घेवं. प्रार्थुया. भो मोगळ बापा, सांज तुजे वासाक आमच्या गोंयच्या द्रोणपाराच्या येशयाच्या मानांक तुका आमी भेटयता ते देण्याचेर कोणवालायन तुजो आशिर्वाद घाल. आमकां सुर्गीच्या जेवणां खाणान करून नितोल खालसांनी ही देणी भेटोवंक आनी ह्या जेवणां खाणान घेवंक आमी दिसान दीस समोरपण तुका एक मोगाचें बलिदान सांग. अशें जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवणपणाच्या उगडावपाक जावंक तुजो मोग अतीत लोकांक मदें परगटूंक आमचो तुका प्रियोण कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोव्या आसूं. आमची खालसां उबारुया. सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सरकाल आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे वासाक ह्या तुज्या भक्ताचो मान उडासा करूंक तुजे पवित्र सभेक तुवें फावो केले. ताच्या पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमच्या गिन्यानांक उडजोडायता. ताच्या मागणेचो धर्म आमकां तूंच सांबाळटाय. देखून दुतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा खरोच तूं पवित आनी तूंच सगल्या पवितपणाची सूर. तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून येदेणी पवित कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीत खोशेन खोस मरोंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हटलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच बरी जेवण जातकच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रगताची खाल्स, नव्या आनी सासणे कराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. गायन करून बावटाचो गुट परगटुया. बापा जेच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता. ओ जिविता सोण आनी सरुणीची खास तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेची कूड आनी रगत शेवतले आमी सोमेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागियोन बाप्पा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बाप्पा, सिमिया आमच्या आदारी गोंडी बाप्पा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मोरये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागियोन जुसे, बागियोन दोंडुता, बागियोन जुसे तिच्या पोती सांगाती, बागियोन जुसे वाज, बागियोन फ्रांसीस शावेरा आनी सर्व काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकांय फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपडान सोरपोद्विदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. किरीत बसीना आमी देवाच्या उतरान आयकलां. देव आमचो इश्ट, देव आमकां जाय आमी दुसऱ्यांक भोगसूंक. तेच बरोबर आमी दुसऱ्यांक पिडेंत अनोदांक पासत मागूंक. आयज किरीत भाशेन भाग्यान तुजे वासान वावर केलेलो तो आमी करूंक करपा आमकां मागया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं,
तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जा आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आमची चुकलेल्या भोगतिता तशें आमची पातकां भोगत आनी आमकां ताणें पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोरेस्पोरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोस आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरुंडाराचे जो क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाचें नोतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाठाय राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हटली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचेर पातकांचेर न्हय म्हणजे पवित्र सभेचेर बावटाचेर दीस घाल आनी कशें प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तेका एकोड्यान सांबाळ जो येता राजवट चलयता सासणाच्या सासणा सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक माये मोगान शांती दिवया With all his peccata mundi, miserere nobis, adius Dei. With all his peccata mundi, miserere nobis, adius Dei. With all his peccata mundi, dona nobis pace. ही देवाची शैली जी संवसाराची पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगतां शांतता सांबाळून कोमिनियाच्या वेळार आमी गायन करूया D15 पेज 55 Gesù, tu ci conosci,
प्रार्थुया. स्वर्गीचे बापा, सांजुद्या वासाक मान दिवंक ह्या आयच्या दिसा, ह्या नोवेनाच्या दिसा संतोषान आमी घेतलेले ते पवित्र जेवणा वरवीं तुजी जिवीत आमचे भितर वाडूय. नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुजे भक्ताची देख घेवंक आमच्या भाव भयणीचे सोडवणीचो हुस्को धरूंक शिवोटमान परगटूंक धिरान आनी फुडें वचूंक शें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. बसुया. मिसाची भेटयल्या खातीर देवाचे उतर आमकां परगटलेले बसत आनी तुमकांय लोकिकांक तशेंच पाद्रींक मोटवाच्या भाव भयणांक आमचे दिनवास. वो करून गायन मंडळाक अदमीक रितीन आदार केलेल्या हेरा भाव भयणींक आमी काल सांगता दिनवासता. कळवण्यो. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमची मिसा हे पुरी सकाळीं 6 वाजता 7:30 9:15 रोमारीचे मीस कोंकणी भाशेन, सांजे 4 वाजता रोमारीचे मीस आनी 6 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस. जानेराची 12 तारीख आयतार. ह्या दिसांनी मिसा हे परी सकाळीं पयले मीस 5 वाजता, त्या उपरांत 6:15 आनी 7:30 वाजता. 11 वाजता तामील भाशेन मीस जातले आनी 2:15 वाजता हिंदी भाशेन मीस आसतले. 12 9:15 रोमारीचे मिसार आमी जाणट्या आनी पिडेवंतां खातीर आमी मागतले आनी तशेंच ह्या मिसाचेर तांकां पिडेस्तांचें तेल लायतले. देखून मागता त्या दिसा तुमच्या जाणट्यांक पिडेस्तांक ह्या मिसान वांटो घेवंक तुमी हाडची. आदार दिवंक आमचे वॉलंटियर्स आसतले. मिसा उपरांत कॅन्टीन आसा थंयसर पेज व कांची आमी वांटले. दोबाशीक परबे दिसा जानेराचे 16 मिसांची मांडावळ हे परी सकाळीं 5 वाजता 6 वाजता 7:15 8:30 वाजता. दोबाशीक परबेचे मीस 10 वाजता. हे मीस आमचो गोळीक बाग आनी आदारी बीस भेटयतले. उपरांत बाग्योजे वाजाचे ओरातोरीच्या कुडांत मीस जातले दनपारच्या 12 वाजता. सांजे 4 वाजता कोंकणी भाशेन आनी 5:30 वाजता इंग्लीश भाशेन. कुमसार करूंक सोदतात आमचे पाद्री आसतले कॉपेलाची कुशीक आसतल्या पेंडोलान थंयसर बोर्ड मारलेलो आसा कन्फेशन्स. तशेंच कोणी मिसा दिवंक सोदता, उपकार मागणी विनंती बरोवंक सोदतात व देणगी डोनेशन्स दिवंक सोदतात जाल्यार आमच्यो माद्र भयणी आसतल्यो स्टॉलांत. तशेंच आमच्या ह्या वर्साचो बाग्योज वाजाचो कॅलेंडर, मागण्याचो जालो आनी हेर धर्मूक वस्तू विक्रेक आसात. आमचे फर्स्ट एड सेल आसा. तशेंच पिवपाक उदक आनी टॉयलेट्स. आमची फेरी आसा. तशेंच पोटाची भूक मारूंक सेंट जोझफ वाज कॅन्टीन तुमचे सेवेक आसा. नोवेनाच्या दिसांनी ते परबे दिसा पर्यंत बाग्योन सुजे वाजाची सांगतवार उक्ती आसतली. सकाळीं 7:30 ते दनपारच्या 1 मेरेन आनी सांजे 3 ते 7 पर्यंत. नोवेनाच्या दिसांनी कोणी वाचपाक करूंक सोदतात तुमी साक्रिस्तीन येवन सिस्टरीक मेळची. तुमच्या वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कसलीय साडलेली वस्त मेळत जाल्यार आमकां कळोवचें. ही आमची सगळी नोवेनांची मिसा युट्यूबाचेर तुमकां पळोवंक मेळटात. जरी तुमकां वॉलंटियर्स भोव करून पार्किंगान वा ह्या पेंडोलांत तुमकां सुचयतात तेन्ना तांचे तुमी उपकार करून आयकुचे. कोणी पेंडोल वा फुलांचो खोर्स दिवंक सोदता जाल्यार आमकां तुमी कळोवचें. बाग्योन सुजे वाजाचे घोर ऑडिटरी रूम हाची दुरुस्ती करपी आसा.
आनी आमकां दुडवांची गरज आसा. तुमच्या आदाराचेर आमी पात येता. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं आनी सर्प दिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. भाग्यो सुसेवाजाचे नवे नामागणे आमी सगळीं बरोबर म्हणटल्यो. मोगळ बापा तुज्या पुतान आपल्या दयाळपणाच्या अजापांनी तुज्या उतराचे बी मनशांच्या काळजांनी ओपले. ताच्या पावलार पावल दवरून तुज्या सेवका भागिवून सुसेवाजात पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीन आनी आंकवार मारेच्या आश्रयाखाल आपल्या अख्ख्या जिवितान बऱ्यो कोरण्यो केल्यो. आनी आमी सगळ्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून भाग्यवंतपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयले. अशा विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसता. आनी ताचे मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता. ओगीच रावन तुका जाय ते माग. हे मागणे आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सभ्या वरवीं. आमेन. आमी शेवटाक गायन करुया. U35 पेज 249.